रक्ताची वस्त्रां न्हेसून कांट्याचो मुकुट घालून खुसायला चैतवंत रासा जेसू तूंच आमचो रासा सेवेचें तुजें रायपण मानवडबी सोगली सोडून चाकरांचो जालोय चाकोर मोरोसोर केल्ली सेवा बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं म्हाका बाबणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वाट घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून घेवया खालसांतान दुखतुरतेल्यांक मोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्यांक काकूत कोर सोम्यांक काकूत कोर सोम्यांक काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्यांक काकूत कोर सोम्यांक काकूत कोर सोम्यांक काकूत कोर सोडपोत वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों महिमा देवाकून सर्गी महिमा देवाकून सर्गी महिमा देवाकून सोर्गी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया सोरपोद्वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार कोत्ता आमी तुका दिन वाचतां तुज्या तोर वैभवा पासो आमी तुका वाखाणटां सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थुया देवा आमच्या बापा जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या दोबाजीक समोरोबान वर्सां वरस तूं आमकां संतोश भरीत कोत्ताय ही परब आमी फकत भायल्या दोबाज्यान सोंपोवंक दिवं नाका बगर आमचो काळजाचो संतोश जिणयेचे नवे चालीन सांबाळून सासणाच्या आनंदान तयार जावंक आमकां कृपा दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक दंडदुताच्या इतिहासा वेले वाचो पेद्रू आनी सुवांव एकदां सांजेची 3 वाजता प्रार्थना करून देव मंदिरान वेताले एका जल्माच्या लांगड्याक उबारून व्हरताले आनी देव मंदिरान भितर सोदतेल्या लागीं ताणें भीक मागच्या दिसपट्टी देव मंदिराच्या सुंदर म्हणटा त्या दारा सरशीं ताका दवरताले पेद्रू आनी सुवांव देव मंदिरान भितर सोदतात तें पळोवन ताणें तांचे लागीं भीक मागली
पेद्रून आनी सुवामान तशेंच दोळे लायले आनी पेद्रून ताका म्हळें, आमकां पळय. आपणाक तांचें कितेंय तरी मेळटलें म्हूण चिंतून तो आशेन तांचे वाटेन पळोवंक लागलो. पूण पेद्रून म्हळें, म्हजे लागीं रुपें ना, भांगारूय ना, पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दितां. नासरेच्या जेजूच्या नांवान चलूंक लाग. तेन्ना पेद्रून ताच्या उजव्या हाताक धरून ताका उबो केलो. थंयचे थंयच ताचे पांय आनी कुबे घट जाले. उडयो मारून तो चलूंक लागलो आनी चलत आनी उडयो मारीत आनी देवाक वाखाणीत तांचे बराबर देव मंदिरांत गेलो. तो चलता आनी देवाक वाखाणटा म्हूण सगळ्यांनी पळयलें. देव मंदिराच्या सुंदर दारा सरशें बसूंक भीक मागी तो वच म्हूण ताणें ताका वळखलो आनी त्या मनशाक घडलें ते विशीं तीं अजापान थोटाकलीं. देवाचें उतर हें. जाबाब: सर्वेस्पराक सोदात तीं कालसां. सर्वेस्पराक सोदतात तीं कालसां संतोश बरीत जावं. आनी एक फावट: सर्वेस्पराक सोदतात तीं कालसां संतोश बरीत जावं. सर्वेस्पराक वाखाणात ताचें नांव परकोट करात. परसामोदें ताची कर्तुवां गाजोयात. ताका तुमी गितां गायात. किनोर्याचेर ताची स्तुती करात. ताचे ओचोऱ्यांची सगळे कडेन किर्ती गायात. जाबाब: सर्वेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश बरीत जावं. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सर्वेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश बरीत जावं. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचें मुखामोल सोदीत रावात. जाबाब: सर्वेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश बरीत जावं. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्परान घोडिल्लो घोडिल्लो दिसो संतोषानी आनंद बरी जावया. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू पुनर्जीवन जालो त्या दिसा तांचे भितरले दोग जाण जेरुसलेमांतल्यान सुमार 11 किलोमिटर पयस आसलेल्या एमेउस नांवाच्या गांवांत वेताले. आनी जें सगळें घडलोलें ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खूब लागीं सरून तांचे बराबर चलूंक लागलो. पूण ताका ओळखोना जावन तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलोलें. तांणी म्हळें, एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो? चिंतेस दुखेस तोंड करून ते थांबले. क्लिओफेस नांवाच्या तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हळें, जेरुसलेम ह्या दिसांनी घडलां ताची खबर नासलोलो तूं एकलोच हांगा जात्रेकार काय? ह्या उतराक ताणें म्हळें, कसली खबर? तांणी म्हळें, नासरेतकार जेजू विशीं घडलां ताची देवा आनी आखे पोरचे मुखार कोन्यांनी आनी तसो उतरांनी पदवेन बरलोलो प्रवादी तो आसलो. आमच्या मुखेल याज्ञिकांनी आनी वडिलांनी ताका मरणाचें फॉर्मन मारून धरून दिलो आनी खुर्सार किल्लायलो. इस्रायलाक सोडयतलो तो वच म्हूण आमी रावतले. तितलेंच न्हय, ह्यो सगळ्यो वस्तू घडल्यार आयज 3रो दीस जालो आनी आमच्या भितरल्यान थोड्या बायलांनी आमकां घाबरायले. उसवाडचे आदीं ताच्या फोंडाशी त्यो गेल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. थंय आपणाक देवदूतूय दिश्टी पडले आनी तो जिवो आसा अशें सांगतात म्हूण परत येवन ताणें आमकां खबर दिली. देखून आमचे बराबरचे कांय जाण फोंडाशी गेले आनी बायलांनी सांगलोलें तशेंच तांकां मेळ्ळें. तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना ताणें तांकां म्हळें, कितले म्हूण घोळये आनी प्रवाद्यांनी सांगलोलें तितलेंय सोत मानूंक जड मनीस तुमी. क्रिस्तान हें सोंसूंक आनी त्या वरवीं आपल्या वैभवान भितर सरूंक नाका आसलें काय? मागीर मोइसेसा आनी सगळ्या प्रवाद्या मेरेन आपणाक लागतात तितल्या शास्त्रांचो अर्थ तांकां सांगूंक लागलो.
इतलें म्हणोसो ते वेताले त्या गांवा लागीं पावले आनी ताणें आपणें फुडें वेताशें करून दाखयलें. पूण तांणी पोरातून म्हळें, आमचें शिराव सांज जाली आनी दीस ताऱ्यार पडचो जालो. आनी तो तांचे सांगाती रावूंक गेलो. तांच्या सांगाता जेवणाक बसलो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिन वासून तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना ताचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका वळखलो, पूण तांच्या दोळ्या मुखावेलो नाच जालो. तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हळें, तो वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो पोर्त आमकां दितालो तेन्ना आमचें काळीज भितरल्या भितर उलपतालें न्हय. आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुसलेमाक परत गेले आनी 11 जाण आनी तांच्या सांगाता एकटवलली आसली ती तांकां मेळ्ळी आनी तांकां सांगलें, सोमी खरोच करून जिवून जाला आनी सिमोनाक दिश्टी पडला. आनी तांणी वाटेर घडलेली खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणें ताका वळखलो तें सांगलें. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता पेद्रू आनी जुआंव जेसूच्या नांवान एका लांगड्याक बरो करता. जेसू वरवीं त्या लांगड्याक पिकोवणी मेळटा, बरेपण मेळटा. पुनर्जीवन जेसूचेर विस्वास दवरून आमी देवा लागीं पिकोवणी आनी बरेपण मागुया. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेसू कसो आपणा विशीं पवित्र पुस्तकाची समजणी दिता. जेसू सांगता तें आयकूंक, जेसू सांगता तें आयकून पाळूंक आमी देवा लागीं मागीत रावुया. आमेन. स्वीकार कर सोमी आये फूल जिणेंत म्हज्या सुखाचें, धुलीन पडोन वेच्या पयलें कर तूं तें तुज्या मोगाचें. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिन वाचतां. तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी भेटयता. प्रितोमीन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासणांक देवाक सोय, सासणांक देवाक सोय, सासणांक देवाक सोय, सासणांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिन वाचतां. तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो धाकचो सोरो भेटयता. ताकवारीन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिबोन. सासणांक देवाक सोय, सासणांक देवाक सोय, सासणांक देवाक सोय, सासणांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वोद्वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावून म्हाका हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, मनशा कुळाचे सद्गुणेची बोली आमी तुका दिनवार्षिक काळजान भेटयता.
ती तूं दोयेन मानून घे आनी आत्म्याची आनी कुडीची भलायकी आमकां दिवन सदां आमकां तुज्या मोगान खुशाल बरी कोर. ह्या आमी मागतां तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम दिसा तुज्या मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडक्या दोबाच्यान आमी करची, कित्याक जेसू जालो आमच्या पासकांची बरी. तोच दुर्लभ निरोपाद्री मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोद दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संवसार बदल्यांत तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून नेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक बेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काळज. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें बारवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरा. Bawartaso good for go to ya somya Jesu ami ondo khatawani ekal simple pietao title pauti tu voivovan yesorami tuche moron por gotao. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पायेवन बापा, ऑस्वर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवा सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टा गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोडीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागीवन सुसेतीच्या पोती सांगाता, बागीवन दोंदता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपूत वेदार बापा सोड वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान
आमच्या सुरबुंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया, आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिराक सांज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस, आनी आमकां दाळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासून वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबुंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतलेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय, कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दंडुतान बळयन तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सवेच्या वावरताचेर दिश घाल, आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबाकी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावन केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. जेजू, तुझ्या प्रिती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय. जेजू, तुझ्या प्रिती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय. प्रिती मोग आसा थंय मातमेपण वसता. प्रिती मोग आसता थंय दया बसता. जेजू, तुझ्या प्रिती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय. जेजू, तुझ्याच प्रिती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय. प्रार्थुया.
प्रितीच्या बापा प्राचीत काळान कालसाच्या अत्रेकांनी खुतखुतीत मागण्यांनी आनी कुडी ओत्म्याचे दोणवणेन आमचे आदली पातकेन चालींक आमी पाठ केल्या आनी ओत्म्यान नितोळ जावन पास्कांची परब आमी सोमरमल्या. पुनर्जीवन जाल्ल्या तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमी आतांच घेतल्यान त्यांच्या बळान नवे रचनेची मुणगे तुज्या खोऱ्या भुरग्यांची चाल आमी आमचे चिणयेन सांबाळीशें कोर जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं तकली मागून देवाचो आशिर्वाद मागात. सोडपूत बेदारा सासनाच्या देवा तुवें आमकां भरपूर देणी दिल्या देखून आमी तुका आर्गां दिता. सांजूच समुदायाच्या सगळ्या मेंबरांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुजी शांती आनी तुजें दादोसपण ती अणभवूंक पावूं. जशी मेंढराचें रगत इस्रायल गोऱ्याबाच्या दारांचेर आसले तीं गोरां तुवें राखली तेच परी ह्या समुदायान रावतल्या आमच्या भाव भयणांक सगळ्या संकटांतली राख आनी सांबाळ. ती तुजी खोशी सदांच करूं आनी तुजो मोग शांती आनी दादोसपण अणभवूं. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचें सोवें आसूं. पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मारिया माई कुरपेची खोतावीन सोलमोलेली मारिया माय मोच्या जेसूची मारिया माय मोची दुर्लभ तुझे नाव काळजान मोच्या भोगता मोवा वरती गडसान जिबेर मोचे खेळयता मोगाची माय मोची तुझे वेंगेन त्रिकता मारिया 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 मोची माय. मोगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.